శ్రీకృష్ణ జన్మాష్టమి సందర్భంగా శ్రీకృష్ణునికి సంబంధించిన వివిధ మంత్రాలు మీకోసం ఈ మంత్రాలను జపిస్తే సుఖశాంతులతో పాటు అష్టైశ్వర్యాలు సిద్ధిస్తాయని పురాణాల్లో చెప్పబడి ఉంది శ్రీకృష్ణుని మూల మంత్రాలు ఎవరైతే తమ జీవితాన్ని సుఖశాంతులతో గడపాలనుకుంటున్నారో అలాంటి వారు ప్రాతకాలాన్ని నిద్రలేచి స్నానపానాదులు కావించి ఈ మంత్రాన్ని నూట ఎనిమిది సార్లు జపించాలి లేదా యాభై నాలుగు సార్లు జపించాలి లేదా ఇరవై ఏడు సార్లు జపించవచ్చు ఇలా ప్రతిరోజు చేస్తుంటే మనిషికి మనకు అన్ని రకాల బాధలు కష్టాల నుంచి విముక్తుడవుతాడని పురాణాలు చెబుతున్నాయి ఈ మంత్రాన్ని ఎవరైతే జపిస్తారో వారి బాధలు తొలగి సుఖ సంతోషాలతో జీవితాన్ని గడుపుతారు ఓం శ్రీకృష్ణాయ నమ హరే రామ హరే కృష్ణ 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 హరే హరే ఓం నమో భగవతే వాసుదేవాయ సర్వే జనా సుఖినో భవంతు समस्तसं मङ्गलानि तन्तु ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीकृष्णाय गोविन्दाय उपीजनवल्लभाय श्रीं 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 ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं कृष्णाय गोविन्दाय गोपीजनवल्लभाय श्रीं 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 ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीकृष्णाय गोविन्दाय उपीजनवल्लभाय श्रीं श्रीं श्री ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं कृष्णाय गो गोविन्दाय ऊपीजनवल्लभाय श्रीं श्रीं, श्रीं, श्रीं।, श्रीं श्री ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीकृष्णाय गोविन्दाय ऊपीजनवल्लभाय श्रीं श्रीं श्री ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं कृष्णाय गोविन्दाय गोपीजनवल्लभाय श्रीं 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 ॐ श्रीं ह्रीं ी श्रीकृष्णाय गोविन्दाय उपीजनवल्लभाय श्रीं श्रीं श्री ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं कृष्णाय गोविन्दाय गुपीजनवल्लभाया श्रीं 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 ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीकृष्णाय गोविन्दाय गोपीजनवल्लभाय श्रीं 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 कृष्णाय गोविन्दाय गोपीजनवल्लभाय श्रीं श्रीं श्री ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीकृष्णाय गोविन्दाय गोपीजनवल्लभाया श्रीं श्रीं श्री ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं कृष्णाय गोविन्दाय गोपीजनवल्लभाया श्रीं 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 ह्रीं क्लीं श्रीकृष्णाय गोविन्दाय गुपीजनवल्लभाय श्रीं श्रीं श्री ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं कृष्णाय गोविन्दा पीजनवल्लभाय श्रीं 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 ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीकृष्णाय गोविन्दाय ओपीजनवल्लभाय श्रीं श्रीं श्री ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं कृष्णाय गोविन्दाय गोपीजनवल्लभाय श्रीं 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 ॐ श्रीं ह्रीं श्रीकृष्णाय गोविन्दाय उपीजनवल्लभाय श्रीं श्रीं श्री ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं कृष्णाय गोविन्दा पीजनवल्लभाया श्रीं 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 ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीकृष्णाय गोविन्दाय ऊपीजनवल्लभाय श्रीं श्रीं श्री श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं कृष्णाय गोविन्दाय गोपीजनवल्लभाय श्रीं श्रीं श्रीं